फाईल केस केस फाईल करता म्हणे गाणे आता केस फाईल कितपत आणि किती उलयतलो हांव. आमचें काम जें आसा लोकांक बरें रस्ते दिवपाचें, बरें निवळ उदक दिवपाचें, हें पी डब्ल्यूडीचें काम आसा आनी आमी हें फुडें काम. पूण केस फायल करतले तुमी हेचेर? पयलीं सांगलां तूं इन्क्वायर इन्क्वायरी मध्ये सगळें म्हटलें. कोण आतां मरे कॉन्ट्रेक्टर येता मरे 100%. कितले कॉन्ट्रेक्टर हांव 2018 आनी 1992 2018 पयशे आमचे फक्त पेट्रोल काडपाचो खर्च जो पी डब्ल्यूडीचो आसा ते आमी ओल्ड रस्ते म्हणजे 5 वर्स पयली केल्ले. ताका कितले आसतले?